लागी असं लावल्यापर्यंत बाहेर राहूया म्हणले Let them. He's Emily. Welcome, sir. Welcome. Sorry, sir. इष्ट काय उलयता इष्ट सांगता तर उलयता तो He is coming now. थँक्यू Hey, Prasad. Oh, Prasad. काँग्रेस होता आज आम्ही 3 सेट बोल्ल्याक पयले सेटाक आमचे आदले मुख्यमंत्री श्री प्रतापसिंग रावजी राणे यांनी प्रपोज केला. दुसरे फॉर्म निळकंठ हळदणकर हांणी प्रपोज केला. तिसरी फॉर्म जेनिफर मोन्सरात हांणी प्रपोज केला. सो आयज आमी 3 भरल्यांक आनी मागीर आनीक 2 दिसांनी आमी आनीक सेट भरतले.
ह्या वेळार आमी हें इलेक्शन इशू बेज लडोवपाक शकतात. बेजिकली इश्यूज एट द नॅशनल लेवल आनी इश्यूज एट द लोकल लेवल. बाकी सगळे वेगळे वेगळे गजाली जातात, राष्ट्रप्रेम आनी हें सगळें. पूण कितें अचीव केलें गेले 5 वर्सांक, ह्या सरकारान येवचे पयलीं ज्यो प्रॉमिसीस लोकांक केल्ल्यो त्या प्रॉमिसिसांचें कितें जालें हाचेर डिस्कशन जावपाक जाय. आनी हें इलेक्शन ह्या इश्यूचेर जावपाक जाय, जे इश्यू BJPन आनी खास करून नरेंद्र मोदीन इलेक्शना पयलीं देशभर रेज केल्ले, गोंयांक रेज केल्ले. आनी हे सगळे इश्यूचेर इन्क्लुडींग जो स्पेशल स्टेटस तांणी गोंयांक प्रॉमीस केल्लो, मायनींग सारको जो इश्यू आशिल्लो त्या मायनिंगाचेर भाशण नरेंद्र मोदीन प्रचारा टायमार केल्लें. आनी कितलेशेच इश्यू जे तेणी मॅनिफेस्टोन प्रॉमीस केल्ले. तशेंच हे खासदार 20 वर्सां आसा, सो त्या खासदाराचे 20 वर्सांचे कार्यकाळांत केल्लें कामाची आमी डिस्कशन करपाक सोदतात. त्या इश्यूचेर आमी हें इलेक्शन झगडपाक सोदतात. आनी ह्या वेळार गोंयकारांक एक उतर दिवपाक सोदता की हांव लोकांचो आवाज, गोंयकारांचो आवाज पार्लमेंटाक जावपाक सोदता. कॉमन मनशांचो आवाज पार्लमेंटाक दवरपाक सोदता. आनी ह्या इच्छेन हांव आयज उमेदवार म्हणून लोकां मुखार आयिल्लो आसा. आयज जशें आमच्या नॉर्थ गोवा म्हणून उमेदवार जशे आमचे अध्यक्ष गिरीश भाऊ चोडणकर यांनी फॉर्म भरता आसतना 3 फॉर्म भरल्यात आनी तिनूय फॉर्मा भितर फॉर्म भरले उपरांत जे शपथ घेता आसतना तिनूय फावटी 3 भाशेनी शपथ घेतल्या. एक म्हणल्यार तेणी कोंकणींतल्यान घेतली, दुसरी मराठींतल्यान घेतली आनी तिसरी इंग्लिशींतल्यान घेतली. म्हळ्यार काँग्रेस पक्ष जो आसा हो सेक्युलर पक्ष, सगळे धर्माक, सगळे पार्टीक, सगळे लोकांक घेवन वचपी लोक, सगळे जाती धर्माच्या लोकांक. दुसरें हांगा आमकां नॉर्थ गोवा, साऊथ गोवा दोनी कडेन विजय निश्चित आसा. कित्याक जशें आतांच आमच्या उमेदवारान सांगले त्या प्रमाणे ह्या भाजपा फुडें इलेक्शनाक कडेन फुडें व्हरपा खातीर डेव्हलपमेंटाचो ज्या आदाराचेर किंवा प्रॉमिसीस जे दिल्ली, आश्वासनां दिल्ली, ह्या आदाराचेर उलोवपाक तेजे कडेन कांयच उरची ना. कित्याक ज्या पद्दतीन तुमी पळयात की 14चे इलेक्शन जाले नंतर 12चे इलेक्शन स्टेटीचे जाले आनी 12च्या उपरांत 5 वर्सां तेमी सरकार चलोवन राज्यांक जेन्ना 17चे इलेक्शनाक ते गेले तेंचे आमदार वाडली नात, तर 13 वयल्यान ते 13चेर पावले. 5 वर्सांचें कार्य केले उपरांत. तशेंच दुसरे सायडीनी 2014च्या लोकसभेच्या इलेक्शनाक ते मोदीच्या नांवाचेर इलेक्शन म्हळ्यार एक तेका लागून मत दिया म्हणून आयज ते तेंचे कडेन तांकां म्हणपाचो नैतीक अधिकार ना की जे आश्वासनां लोकसभेच्या इलेक्शनाक तेमी दिल्ली 15 लाख लोकांच्या अकाउंटाचेर गेलेत अजून पावलेत ना. आनी ताजे भायर जे विशय जे खाणग्रस्त लोकांक जावं ते बाकी सगळे विशय जे आसले, जी प्रॉमिसीस केल्ली ते फेल जाल्ले आसा. स्टेट गव्हर्मेंटय फेल, सेंट्रल गव्हर्मेंटय फेल आसा. म्हळ्यार खासदारांनी केल्ले कार्य कांयच ना आनी स्टेट गव्हर्मेंटांनी केल्ले कार्य कांयच ना. तेन्ना हे जे आसा ते लोकांक दाखोवन दिल्लें आसा की 17च्या इलेक्शनाक की लोकांच्या हाती जेन्ना वयता तेन्ना लोक मॅन्डेट दिता ते काँग्रेसीक दितात आनी लोकांनी काँग्रेसीक मॅन्डेट दिले उपरांत ते मागीर तोडाफोडीचें काम करतात. लोक तांकां मॅन्डेट दिना आनी आतां अशेंच घडटलें. दोनी पार्लमेंटा इलेक्शन आनी तिनूय बाय इलेक्शन जे आसात ते लोक काँग्रेसीक मॅन्डेट दितले, काँग्रेसीक कौल दितले. जसो ट्रेंड आसा त्या प्रमाणे काँग्रेसीक हे 5 सिटां आमकां मेळटले आनी नॉर्थ गोवा भितर आमी 20 वर्सां नंतर पहिल्यांदाच गिरीश भाऊ चोडणकराच्या आमी जिखतात, बरे मार्जिनान आमी जिखतले. Issues are of unemployment is stopped. People have no jobs and many have taken loans. All these issues we will take up, and I'm sure based on this we will be able to see that something is done for this state. So far everything is at a standstill, and this has to the state, which is a dynamic state moving fast towards better economy, is now economy has stagnated. The economy has to move, and that our candidate will take it up to the center. Thank you. म्हाका दिसता लेट जालो खरो पूण आयज दीसभर जातली अशें दिसता. अध्यक्षांक आमी डिस्कस केला त्या प्रमाणे
नाही काही हे असले प्रत्येकाक दिसता की म्हणजे कार्यकर्त्यांचे हे असले की उमेद तशें आला कार्यकर्त्यां भितर की प्रत्येकाक तिकीट आमकां जाय दिसता जिखपाची आशा आसा आनी आसाय तशें म्हणटकीर आमकांय डिफिकल्ट जालें हायकमांडाक डिफिकल्ट जालें कारण कित्याक उमेदवार जे आसात ते सगळे एका परत एक सामके तुल्यबळ आसात आनी ताका लागून दिशेन घेवप थोडो विशेष जालो पूण आयज फाल्यां जातलें आयज जातलें सगळें पण बाबू तुम्ही म्हणता की नवीन चेहरे म्हणजे जाल्यार जेन्ना स्टेट जावं सेंट्रला भितर सगळे उमेदवार हे करता आसतना अनुभवी लोकांकय आनी नवी चेहऱ्यांकय संदी दिल्या आनी तसोच ट्रेंड आसा हांगा सुद्दां तशें आसा आतां सावथ आतां हांगाच पळयात सावथ गोवा कॅन्डिडेट आहा तो सिनियर आहा नॉर्थ गोवा कॅन्डिडेट आहा तो भुरगो आहा तशें आहा ते Discussion on those issues that the BJP had promised either through their leaders, especially the Prime Minister candidate Narendra Modi, करके सरकार है चलाएंगे क्योंकि इनको सिर्फ सरकार चाहिए, सिर्फ पैसा कमाने के लिए, करप्शन के लिए, और उन्होंने वही मुद्दा हम लोगों के बीच में जाएंगे जो मोरलिटी की बात कर रहे थे, जो प्रिंसिपल की बात कर रहे थे, जो पार्टी विद डिफरेंस की बात कर रहे थे, और अभी उन्होंने एग्जैक्टली वो उल्टा लोग कर रहे हैं और लोग काफ़ी लोग आकर्षित हुए थे कि उनके प्रिंसिपल, उनके मॉरलिटी, उनके अलग विचार से राष्ट्र प्रेम, देश प्रेम, वो लोग सब अभी दूर जा रही है कि उनको पता चला कि इनका जो ये राष्ट्र प्रेम है वो बिगड़ी राष्ट्र प्रेम है, उनको कुछ हकीकत में नहीं है, उनको जो दिखाने का जो है और करने का है दोनों अलग अलग है. They have proposed my candidature, but there was a limitation that we can file only 4 nominations. So 3 nominations have been filed. 1 nomination is yet to be filed. But in principle, every MLA has proposed. So Jennifer support. Do you think the green color for Babush for Congress? See, Babush is individual, Jennifer is individual. It is up to Babush to decide because now he is no more in the Goa Forward. Now he is no more part of the NDA. I think he's a wise man, he can think himself. And I think he needs what Goa needs right now and what country needs right now. I think he must be interacting with many people. The moment you interact with the people, you will know what are the pulses of the people and what people of Goa are expecting. And I think Babush Monserrat will go on the line with what people are expecting. But will you interact in Congress budget? That is the only when the issue comes, situation comes. That time I cannot declare today what will happen tomorrow. So doors are open for Babush. See, we have said we want to fight with BJP, and to fight with BJP, we want everyone who believes in our principles, who believes in our policies, who believes in our program, and who want to defeat BJP. We have invited everyone, and our doors are open to everyone, those who wants to defeat So you invited everyone, including Babush. No, anyone can join to defeat BJP. So we are open because people of Goa wants this government to go. People of Goa wants both the MPs to be defeated. See, basically, so प्रत्येक इलेक्शन चॅलेंजींग आनी प्रत्येक जो कॅन्डिडेट आसता तो चॅलेंजींग. सो आमी कोणाकूय अंडरस्टिमेट करपाक शकना, पूण अल्टिमेटली पावर जो आसता तो पावर हो लोकां भितर आसता. सो लोक कितें निर्णय घेता तो फायनल आसता. आनी म्हाका दिसता लोकांनी ह्या फावटी निर्णय जवळ जवळ जाल्लो आसा. लोकांनी ऑलरेडी ठरयिल्लें आसा ह्या फावटी कितें करपाचें तें. आनी म्हाका दिसता आमी लोकांक 23 तारखेक मतदान करूं न्ही, आनी लोकांनी कितें मतदान केलें तें 23 तारखेक उगडें जातलें. पूण लोकांचो मूड ट्रेमंडस ह्या सरकाराच्या विरुद्ध आसा. गिरीश तोरणकर तुम आगे बढ़ो, हम तुम्हारे साथ हैं. गिरीश तोरणकर तुम आगे बढ़ो, हम तुम्हारे साथ हैं. गिरीश तोरणकर तुम आगे बढ़ो, हम तुम्हारे साथ हैं. गिरीश तोरणकर तुम आगे बढ़ो, हम तुम्हारे साथ हैं. काँग्रेस पक्षाचा विजय असो, काँग्रेस पक्षाचा विजय असो. More than present.